आणि आम्ही सेंट लॉरेन्स असे सांताक्रूज दोन्ही हितून कॉन्स्टिट्युन्सीन आमी कॅम्पेनिंग केल्ली आसा. लोकां कडेन मागता चेंज, लोक म्हणटा चेंज जाय म्हणटा. चेंज जाय जाल्यार तुमी तुमचो वोट फुटबॉलाक करपाचो. आतां हे झेडपी इलेक्शन कशें दिसना जशें आमी कॅम्पेनींग जशें करूंक करता तशें, कित्याक हे असेंब्ली इलेक्शन कशें दिसता. आयज इतलीं वर्सां जालीं आमी, आतां अरावंड 40 years हांवें 2-3 इलेक्शनां पळयलीं, पूण झेडपी इलेक्शनाक असो केन्नाच हें पळोवंक नासलें जसो वर्ल्ड राजस्ट पार्टी BJP म्हणटा आनी CM डोर टू डोर कॉर्नर मिटिंगी करूंक लागलो. जसो काल पाळ्यान येयल्लो खंय थंय येयल्लो खंय आनी खंय खंय सगळ्याक मिटिंगे करता. म्हणजे BJPचेर आरजीचो इतलो प्रेशर पडलेलो आहा की तांकां दिसता आरजी येतलीच कशी. हांव लोकां कडेन मागता तुमी पयशे घेवं नाका, कित्याक आयजूय खंय हांव भोंवता रिक्षा घेवन तेन्ना पळयतालो खंय 1 लाख दिलो खंय देवळाक. तुमी ते 1 लाख घेतले, देवूळ बांदतले आनी ते देवूळ आहा रस्त्यार तुमचे. आनी एज पर रिजनल प्लान तो प्रपोज रोड 15 मीटर आहा. फाल्यां सकाळीं हे जे देवूळ बांदलां, जे तुमकां पयशे दिले, ते फाल्यां देवूळ उरतले काय ना हो प्रश्न आसा. कित्याक हे BJPक आमचे बारीक लोकांचे पडलेले ना आनी कोणाचे डेव्हलपमेंटूय पडलेलें ना. कित्याक पाळ्यांनी पळयतात हो 3 मीटर रोड आहा, होवूय एक्चुअली प्रपोज रोड रिजनल प्लानान प्रपोज रोड 15 मीटर दाखयलो. फाल्यां सकाळीं हेवूय डेमोलिशनाक येतले. कित्याक हे म्हणटा म्हाजें घर तुजें घर, हें कांय ना. ही फक्त उगडी भाशणां. हेंकां जाय फक्त दिल्ली लॉबीची आसा, बिल्डर लॉबी, त्यांचे पयशे घेतलेले आसा आनी तांकां आतां सगळे गोंयकारांक काबार करपाचें. हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता, आमी गोंयान 31 सीट घातलेले RGPचे, ताका तुमी भोवमतांनी वोट करून हाडचो. कित्याक आमचो एकूच आमदार आसा आनी ते आख्खे गोंय हालयता आनी सगळ्या संवसाराक तेजें नांव जाल्लें आसा. तशेंच हेवूय आमचे कॅन्डिडेट बसयले, ते फाल्यां सकाळ तेवूय तशेंच तेजे उर्बेन काम करतले. कित्याक तुमकां हो लास्ट चान्स, सेमीफायनल म्हणटा आतां सगळे जाण. कित्याक ही सेमीफायनल जिखली जाल्यार आमी 27ची फायनल जिखतली आनी गोंयान गोंयकाराक आमचे रायट मेळटले सगळे. देव बरें करूं.